मॅडम जी हे न्यू NEP पॉलिसी आहा आणि जे भुरग्यांचे स्कूल आता 7 तारखेक स्टार्ट जाता म्हणटा तुमकां कितें सांगपाचें हेजेर? पळय नॅशनल जे हे आसा पळय हांगा गोंयाच्या भुरग्यांचे ती बोर्ड जर गोंयच्या भुरग्यांक थापूंक जर सोदता जाय जाल्यार तेतून एकूच आमकां दिसता ज्या प्रमाणे हांवें अभ्यास केला त्या प्रमाणे आमकां दिसता की हांकां नॅशनल बोर्ड हाडूंक जाय तो भुरग्यांच्या कल्याणाक लागून न्हू हे दिल्लीकारांक हे पक्के हे दिल्लीकारांक हाडपाक जाय दिल्लीकारांची भुरगीं हळू भुतानी प्रोजेक्ट आनी खंयचो प्रोजेक्ट 400 घरां 500 घरां तेंची पळय सगळे हांगा प्रोजेक्ट येवपाचे आहा त्या हेतून दिल्लीकारांची भुरगीं हांगा आसतली ती शिकपाक आसतली म्हणून तांकां दिल्लीचोच बोर्ड घेवचो पडलो ना म्हणून ते तशें आसा तुम्ही पळयल्या हळू ह्या 2-3 वर्सां हळूहळू दिल्ली बोर्डाची 2-3 इस्कॉलां जाली आमची कारण कितें ह्या दिल्लीवाल्यांची ती कितल्याय पसरून त्या इस्कॉलान पावयतात त्या इस्कॉलान पावयतात आनी दिल्लीचो बोर्ड करता हांकां गोंयाचो अभिमान खंय आसा गोंयच्या हेचो हांकां अभिमानूच ना म्हणून गोंयाचो बोर्ड हे लोक काबार करूंक सोदता ज्या बोर्डान हे लोक गोंयच्या बोर्डान हे शिकले तेंच्यांनी आपलो फुडार केलो आतां ते गव्हर्नमेंटान आसा पळय 40 जाण ते खंयच्या बोर्डान शिकले म्हाका कांय कळना हांव नकळो बी कित्याक आमी शिकल्या गोवा बोर्डान जेन्ना आमी शिकले आमची भुरगीं शिकली हो बोर्ड काबार करूंक गोंय काबार करूंक उठलेले हें सरकार गोंय काबार करूंक उठलेले सरकार आतां भुरग्यांचेर येयले ते तांकां जे करूंक जाय ते तांकां ना युथांक तेंच्यांनी पयलींच काबार केला खंय भाशण दितना हे भुरगे आमचे फ्युचर म्हणटा पण भुरग्यांकूय हितून काबार केला आनी आतां भुरग्याक बोर्ड दिल्लीचो बोर्ड हाडून हड्ड्यार मारतले आनी कितें आसा फक्त दिल्लीकारांक हांकां मोग जाला आनी त्या मोगान हे पिसावल्या आनी हेकाच लागून हे लोक दिल्ली बोर्ड हाडटा पूण कितें आसा न्ही बोर्ड तुमी खंयचो हाडटा कितें हाडटा आमच्या गोंयांक लागून जर तुमी खरेंच एक अभिमानान जर तुमी म्हणटा आमी गोंयचे प्रत्येक स्टेटीन जर तूं वचा प्रत्येक स्टेटीचें भाशण आसा प्रत्येक स्टेटीचे म्हणजे गोंय ते लोक महाराष्ट्रान आसा जाल्यार ते मराठी भाशेन उलयतले मराठी बोर्ड लायतले मराठीन सगळे संस्कृती हे करतले सगळे ते लोक मराठीच वापरतले कर्नाटकाक तूं वच जळमळा तेंचे सगळे कन्नड भाशेनूच तेंचे बोर्ड आसता आमी कन्फ्यूज जाता ते वयतकूच कन्नड भाशेन सगळे पळयता पूण हे गोंय तूं आतां आमी UP गेल्ली आमी पळयल्या थंयसर सगळी हिंदीन बरयल्ले आसा आनी आमी आमच्या गोंयान जर तूं पळयशी एक तर असा इंग्लिश भाषा बरयता पुर्तुगेची गुलामी आमी आजून काय ती सोडूंक ना तीच भाषा बरयतात कोंकणी कोरिया म्हणटा थोड्यांक मराठीक लागून हुस्कयता थोड्यांक कोंकणीक लागून उलयता आनी काल एक ती तायडी आमची आहा ती पेडण्याची भाषा करूंक जाय म्हणटा असले सगळे चल्ला म्हणजे आमच्या गोंयाचो जो खाम जे अभिमान आसूंक जाय हे 40 जाणांक अजिबात ना आनी हेकाच लागून आमकां गोंयच्या बॉर्डर आसा ते काबार करून त्या बॉर्डरीक हाडचे हांगासर आनी ती शिक्षण दिवचे आमी गुलामगिरीचे आमकां दिसत ना की आमी गुलामगिरीसून भायर सरल्या म्हणून आमी थंयच आहा भुरग्यांक चड करून ही एप्रिल मे म्हणटा ते पयलींच्यान आमचे धाकट्या ल्हानपणाच्यान एप्रिल मे सुटी आसताली एक समर हॉलिडे म्हणून एक गोरमेक लोकांक सुटी पूण दिल्लीन ती वेदर डिफरंट आहा दिल्लीचो हिंगा करप डिसिजन घेवप हे सामकें पळय कितें आसा न्ही आमच्या पयलीं पासून जे एप्रील मे म्हयन्यान केल्या ते बोटे आसले ते पळय एप्रील मे म्हयन्यान इस्कॉल नाका म्हणून गेले आनी इतलीं वर्सां पळय शिकले आमी ते पयलींचे लोक बोटे आनी हे शिकलेले गुंडा म्हणून हे अशें तुका सांगता प्रत्येक न्हू हवामाना प्रमाणे इस्कॉलां आसा थंय दिल्ली न्ही अजुनूय थंड आसा दिल्ली अजुनूय थंड एक आसा मे पर्यंत सुद्दां तितली गरमी थंय जायना जुनान थंय गरमी जाता आनी ती गरमी इतली उकडपाची आसता ती सांगपाक जायना तुमी पळयलें आमकां गोंयान हेंच्यांनी झाडांचो सत्यानाश केला दोंगर सगळे कापून काबार केले कितें दवरला हेंच्यांनी आमची जी गरमी आमकां पयलीं थोडी जाताली आतां आमकां 50 पर्यंत सुद्दां पावली आमची गरमी कितें म्हणपाचें ह्या गरमेन ज्या वेदरा प्रमाणे शाळा चालू दवरपाची हे खरें म्हणून जाल्यार भुरग्यांच्या भविश्याचे भुरग्यांक आमकां सुद्दां गरमी जर चड जाली आमची तकली उसळटा आमकां वॉमिटींग जाता
भूक लागना घोळ येता अश्यो सगळें जाता आनी ते भुरग्यांनी इस्कॉलान गेल्या उपरांत इतली गरबी धड हेंचे इस्कॉलान फॅन ना धड हेंचे बांकां ना धड हेंचे कांयच हेंचे थंय उदक ना टॉयलेट ना अशा जाग्यार हेंचे स्कूल आसा हेंचो तो अभ्यास सगळो सारको जायनासतना कितल्या तरी टिचरींनी आमकां हें ना तें ना म्हणून धाडलेले आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटान त्यो फायली थंयच कुसता कोणाक सारके धड दिना 400 रुपया भुरग्यांक युनिफॉर्माचे दिता ते बी ते 400 रुपयान जायना म्हटल्यार तेजी इन्कम वाडोवंक ना असले हेंचे एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणटाले हे बेश्टेर वयल्या वयर दवरल्या काय ना भुरग्यांचे फ्युचर करपाक हे पडोंक ना वेदरा प्रमाणे खरें म्हणलें जाल्यार सगळ्यांचें जाता एप्रिलाचे 7 तारखेच्यान आतां चालू करता म्हणटा कित्याक तर भुरग्यांचें पोषण भुरग्यांची हजेरी ती कमी हे जावंक जाय म्हणून कोणाक शिकयता रे भोट्यानो हे भोटे पळय आहा हे भोटे शिकयता कितें अक्कल नासलेले शिकोन बुर्द हे हांकां खबर ना हांकां ती खुर्ची मेळ्ळ्या पळय लोकांनी हांकां जिकोन दिल्या ताका लागून हे पाड पडना हांकां भुरग्याच्या भविश्याचें पडोंक ना हांकां भुरग्याच्या भविश्याचें जर पडलेले एप्रिलान इस्कॉलच करचे ना आता इतले लोक जे पेरंट्स आहा जे येता काल तुमी पळयले थिंगा साऊथ गोवान मिटींग जाली आता नॉर्थ गोवान इतले मिटींग जाले इतले लोक म्हणटा पेरंट्स म्हणटा नाका आमकां म्हणटा पूण खंय ना खंय एड्युकेशन डिपार्टमेंटांनी सीएमाच्या कानार पडना आमी एक सर्वे केलेलो तारा मॅडम ते सर्वेचेर आमी ऑनलायन सर्वे केलेलो तेजेर 92% लोकांनी म्हणले आमकां स्कूल नाका म्हणजे इतलो तो प्रभाव आसा तर कित्याक त्या लोकांचे कानार 92% न्हू हांव जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता हांवें जेन्ना ज्या प्रमाणे हांवें लेटर दिल्ली हांवें चीफ मिनिस्टराक आनी डायरेक्टराक तेन्ना हांवें ताका सांगलेलें हांवें तेतून मुद्दे मांडलेले जे नाका म्हणटात न्हू 98% लोकांक हो नाका 2% लोकांक जाय आनी ते बी कोण भायले लोकांची इस्कॉल आहा पळय तांकां गोवा बोर्ड नाका असो कोण म्हणचो ना आनी हे भायले एज्युकेशन आमकां नाका